सरपंच हो एक इशू आहा आतां पाद्री भाटान जो क्लिंट म्हणटा पळय तो ड्रामर आनी तेजी आवय आहा आनी ती माय म्हणटाली तेजी कितें आपणें एक फायल घालेली म्हणून रिपेराक अंडर अटल असरा जी स्कीम आहा पळय तांची 1.5 लाख कितें तरी मेवता म्हणून आनी पंचायतीन दिलेली म्हणटा ती पंचायतीन म्हणटा ती आपूण गेली विचारपाक ती ना म्हणला कितें इशू कितें जाला त्या फायलीचो कितें आसा अटल असराची फायल घालता जेंचे कोणाक घर रिपेर करपाचें आसता सो तांकां 1.5 लाख गावता सो तेजी फायल घातलेली तेंच्यांनी म्हाकाय खबर आसा तेंच्यांनी फायल घातलेली आनी आमचे कडल्यान हांगसरल्यान गेल्ली सो म्हाका आतां ती ना म्हणून सांगतात सो म्हाका आतां क्रॉस चॅक करपा जाय बिडिओ कडेन सो ती फायल बिडिओ कडेन ते सायडीन वयता आनी ती पास जावन मागीर परतून येता सो म्हाका क्रॉस चॅक करपा जाय कितें जालें त्या फायलीचें आनी हो खरेंच इशू खूब गंभीर आसा आमी तेंची तुजे स्वता हितूनच्यान हांवें एक व्हिडिओ पळयलो तो तेंच्या घराची हालत खूब गंभीर जाल्ली आसा आनी तांकां खरेंच गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आसा तसले मनशांची फायल जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी पास करपाची कित्याक लागून तुमकांय खबर आसतली अटल असराची फायली आसा खूब जाणांची फायली पेंडींग आसा कित्याक पेंडींग आसता ते म्हाकाय खबर ना कित्याक तेंचो प्रोसिजर चेंज जायत आसता कितें OBC ST मागीर जनरल कितें कितें सांगत आसता EWS कित्याक लोकां कडेन EWS आसा कितें तो चडसो प्रॉब्लेम आहा म्हणून आयकलां कित्याक प्रॉब्लेम कितें जाता जेन्ना तूं जनरल कॅटेगरीचो आसता ताका ही स्कीम एप्लाय लागना अंडर EWS मेवता तर तांकां EWS तांकां एप्लाय करचें ना पूण हेंचे आतां कितें आहा हेंचो इशू आहा दे आर ऑलरेडी अंडर BPLाचे तेंचे आहा सो बिलो पॉवर्टी लायन आहा म्हणल्यार दे काम अंडर EWS सो तुमकां दिसना ते ऑटोमॅटिकली तांकां मेवंक जाय ऑटोमॅटिकली म्हाकाय दिसता तांकां मेळपाक जाता तितले बेगीन मेळपाक जाय सो ती म्हणटा फायल ना म्हाका कालूच तुजे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान कळ्ळें की आनी हांवें रोखडेंच पंचायतीन चॅक केलें पंचायतीन फायल ना ती सो आतां हांवें व्हिडिओ ऑलरेडी हांकां कॉल केल्लो आसा ऑफिसान तेंचे कॉल केल्लो आसा ते फायल चॅक करतात सो म्हाका आशा आसा जाता तितले बेगीन तेजी फायल गावतली आनी हो प्रॉब्लेम तेंगेलो सॉल्व जातलो आनी तांकां जाता तितले बेगीन पयशे गावतले आनी ते कितें आसता तेंगेले जाता तितले बेगीन रिपेर जातले म्हणून